आत्मिकाक येवकार दितना गीत घेवया ए टू आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या. आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मोला एकाच काळजांत तुझे उपकार आमी येता एकाच मोला एकाच काळजांत तुझे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय सगलो भेद उतरून नवे मनीसकॉल निर्माण करूंक आमचेशी राव. मनीसकुलाचें नातें आमकां जल्मातावन फावो जाता, पूण मनीसपण सांबाळून आनी मनशाल नदरेन वाडोवंक आमच्या हातांत आसा. मनशाकुलाचेर आमी विस्वास दवरूंक गरज. धर्माचो, जाती कातीचो, गरीब गिरेस्तांचो, वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचो भेद उतरून मनशाकूल एक म्हूण वळखून घेवंक एकवटान, एकचारान आनी सांगातान जिवंक आमकां एक आव्हान. सगळे तरेचे भेद उतरून आख्या मनीसकोलाचो संबंदांनी मनीसपणाच्या नात्यान रावंक फावो. दर एक मनीस आमकां भेटतना मनीसपण तांच्यांत आमकां दिसून येवंक फावो. मनीसपणाचो धर्म आमकां एकवटान दवरता आनी भावपणाच्या नातान एकचारान जिवंक आपयता. तर ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतना सगळे भेद उतरून नवे मनीसकॉल निर्माण करूंक आमकां कृपेन बोर आनी जेजूक आमचेशी राव म्हूण प्रार्थून मागुया. पूण आमी मनशाळ जावचे बदले मनीसपण आमचे भितर जिवोवचे बदले आमी दुसऱ्या सोवे निश्ठूर जाल्या. उदीक करून आमच्याच कुटुंबांनी जावं म्हजे सुने लागीं जावं म्हजे सासूमाय लागीं म्हज्या आवय बापाय लागीं म्हज्या भुरग्यां लागीं तांकां मनशानूय पूण मन जात कशी जायते फावटी हांवें लेखल्या. काळीज म्हजें धारून हांवें केलां. दुखोवंक हांव फाटीं रावूंक ना. कितें तोंडार येता तें म्हणून काबार केलें, दुसऱ्यांचें काळीज मन तोडलें. हे भाशेन जायते फावटी आमी आमच्याच कुटुंबांनी भेद घातला. जो भेद हांवें उतरूंक जाय आसलो, नवे मनीसकॉल आपणावंक जाय आसलें, तें करूंक हांव फाटीं रावलां. देवाचे काकुतीक उलो मारुया. मनशाळ काळीज म्हजें कोर म्हूण मागुया आनी देवाचे काकुतीक उलो करून हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुणी हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून
आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. हेमीस भेटयता आपल्या लग्नाचो वार्षिक दीस समोर येता टोनी सिल्वा आनी शामीन सिल्वा. तशेंच टोनी आपलो जल्म दीस समोर येता. देवान तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं म्हूण मागुया. तुमच्योय गरजो रुजाय सायबिणीच्या पांया लागीं दवरुया. सर्वेस्परा देवा भोवभाग्योतां कोरमारेक आमी आयज भोक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन बोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योंत पावलून गालासियेकाराक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयण्यानो, जेजू क्रिस्ताचेर भावात दवरून बासयलेलें देणें भावात आसलेल्यांक दिवचे खातीर सगलो संवसार पातकाचे पदवेकाल आसा अशें पवित्र पुस्तक सांगता. पूण भावात येवचे आदीं भावात उक्तो जायसर समोतीचे राखणे काल कैदी आसलेल्यांव म्हणटोच क्रिस्त येसोर आनी भावाता उदेशी आमी प्रमाणीकपण जोडीसोर समोत आमचो बाल शिक्षक जाले. पूण आतां भावात आयल्या उपरांत बाल शिक्षका काल आमी नांव कित्याक क्रिस्ता जेजूचेर भावात दवरून तुमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. क्रिस्ताच्या एकठारान पवित्र स्नान घेतल्या तितल्यांनी तुमी क्रिस्ताचो उपकार घेतला. जुदेव आनी ना, ग्रीक ना, गुलाब ना, स्वतंत्राय जोडलेलो ना, दादलो ना, बायल ना, तर क्रिस्ता जेजूच्या एकठारान तुमी सगळीं एक. आनी जर तुमी क्रिस्ताची तर आब्रामाची संसद तुमी आनी बासाळणी प्रमाणे दायजी. देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताका तुमी गितां गायात, किन्नरांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांनी सगळे कडेन किर्ती गायात. ताचे पवित्र नांव अभिमान बोगात. सर्वेस्पराक सोदता ती काळजां संतोषभरीत जावं. जबाब आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचे मन दवरात. दीस रात तांचे मुखामाल सोदीत रावात. तांणी केल्ली ओचोऱ्या विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्यान निवादनेचो उगडास दवरात. जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुता दुवानो ताणें विचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनो तोच सर्वेस्पर आमचो देव. शेकान शेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब सर्वेस्पराच्या सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. उद्गार देवाची उतर आयकता आनी पाळटा ती सगळीं सुभागी. Soy
सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुम्या आनी जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तिराच्या आनी सिदोनाच्या प्रांतान घोट सोडून गेलो आनी उचित कानाची एक बायल आपल्या प्रांतांतली भायर सरून अशी हुयेल मारूंक लागली सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर म्हजे दुवेक देंवचार जबर पेडापेड दिता पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन ताचे शीस ताचे कडेन अशें परातून मागताले तिका वचून दी ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता पूण ताणें परती पाडून म्हणलें देवान म्हाका फकत इस्रायलाच्या घोराण्याच्या सांडलोल्या शेळ्यांत हांवें धाडला तरी पूण लागीं येवन ती ताचे मुखार सरपटली तिणें मागलें सायबा म्हाका पाव ताणें अशी जाप दिली भुरग्यांचें खाण काडून ते सुण्याच्या पेट्याक उडोवचें म्हणल्यार सारकें न्हय तिणें म्हणलें खरें सायबा पूण आपल्या दोनयाच्या मेजा वेलें दोन्नीर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात न्हय तेन्ना परती पाडून जिजून ताका म्हणलें ही बायले व्हड तुजो भावाट तुका जाय तशें जावं आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भाव भयणांनो खेरीत भाशेन ही आत्मीक तयारी तुमी हे दिसांनी करतात आनी ह्या 5व्या नोयनाक बरो विशय तुमी काडला आनी तो म्हणल्यार सगळे भेद उतरून नवे मनीसकूळ निर्माण करूंक आमची शिराव आनी ह्या विशयाचेर हांव नियाळटा आसतना जेन्ना हांव बिचोली ब्रादर कसो आसलोलो तेन्ना फेस्ताच्या दिसा गांवच्यांनी एक तियात्र बरयलो आनी त्या तियात्रांत हांव एक सिरविदोर कॉमेडियन एक्टींग करतालो आनी ताची स्क्रिप्ट सारकी सादी आनी ती म्हणल्यार एक भाटकार आसता आनी हो भाटकार आपल्या मुणकारांक वा आपल्या सकयल आसलेल्या लोकांक एके भाशेन की कोंत करता सारको लेखिना कोणूय घरांत येयलो जाल्यार तांकां धांवडायता पोत्ते पांयान तांकां परत धांवडायता सिरविदोर आसा जाल्यार ताका लेखना पासून 10 दोड्यान पळयना एके भाशेन चामटो हिमटो समाजान ताका मान रेस्पेत ना सगळे जाणा जातात की हो एक चामटो भाकार पूण मागीर आमी शेवटाक तांणी दाखयल्लें ह्याच भाटकाराक एक दुयेंस जाता गंभीर दुयेंसाक तो सांपडटा आनी ताका रोगत जाय आसता ताची घरचीं ताची सोयरीं ताका कोण रोगत दिवंक फुडें सरनात पूण हो सिरविदोर जाका तो लेखी नासलोलो तो सिरविदोर एके भाशेन ताका आपलें रोगत दिता आनी सर शेवटी तो बरें जिवीत जिवंक पावता मोगाच्या भाव भयणांनो ही ल्हानशी स्क्रिप्ट एक तियात्राची पूण हेंच कितें आमच्या जिवितान जायते फावटी घडटा आतां कोणी ते भाटकार मुणकार नात थोडे आसतले पूण आमच्या घोराब्यान आमी भेदभाव केल्लो दिसता आमच्या समाजान फूट पडलेली आसा ती आमकां दिसता खेरीत भाशेन मनशाक तितलो मान रेस्पेद दिल्लो आमकां दिसना सगल्यांक जनवरां कशीं लिखलोली आमी पळयता मोगाच्या भाव भयणांनो खेरीत भाशेन हो विशय आयच्या दिसा आमकां हुस्कायता दुसऱ्यांक मोगान आमी वेगोंक साद्या उतरांनी एक वोट जोडून घेवंक जेजू जावन आसा व्हडांतलो व्हड नमुनो आमकां कित्याक ताणें आपल्या जिवितान सदांच बरेंपण केलें ताणें कोण खंयचे जातीचो खंयचे खातीचो तो पळोवंक ना पूण आपलें जिवीत सगळ्यां पासत उरपिलें एके भाशेन तांच्या बरेपणाक तांचे सेवे खातीर ताणें आपलीं पावलां फुडें मारलीं आयचें शुभ वर्तमान आमी पळयलां कानान रावतालो तो लोक आनी जुदेवा मदें केन्नाच पडो नासलोलें जुदेव लोक तांकां सुणी कशी लेखताल्यो ताका लागून ते सुण्याची खबर मेळ्ळ्या तांकां ते लेगीच नासलोले तांचे मदें जायती डिफरन्स आमकां दिसून येताली आनी हाकाच लागून जेजू पयलींच ताका ते अस्तोरेचे आयकना जायते तांचे
मोदें हो संवाद जाता पूण सोर शेवटी तिचो भावार्थ तपासता आनी खोल भावार्थाक लागून थीर भावार्थाक लागून ताचे दुवेक तो बरो करता दाखोळ करता जेजू सगळ्यां पासत आयिल्लो आसा सगळ्यांची सोडवणे पासत मोगाच्या बाबडानो न्हूच फकत जेजून ताची आवय जाची आमी नोवेना ह्या दिसांनी कोत्तात जरी तर आमी धर्मदुतांचो इतिहास पयलेंच वाचलें जाल्यार 50व्या परबेच्या दिसा सुमयार ते थोडे जाण बसोंक नासलोले पूण मारिया माय जे शीस भियेल्ले आसले सगल्यांक एकवटायता एकवटान ती मागणें कोत्तात एके भाशेन मारिया माय स्फूर्ती आमकां जाता काना गांवांत जेन्ना अकोल न्हवरी संकश्टांत सांपडटात त्या वेळार तीच आंकवार माय आपल्या पुताक विनोदी करून सांगता ती खंयचे जातीची खंयच्या घराण्यांतली तें पळयना पूण तांचो संकोश्ट ती ओळखून घेता तांचें दूख ती ओळखता आनी आपल्या पुताक ताच्या आदाराक पावंक फरमायता मोगाच्या बाबडानो आमच्या जिवितान आमी कशे भाशेन ही एकवटाची मनशां जावंक जाता काय कशे भाशेन आमी मनीसकळ नवें निर्माण करूंक जाता काय तुमचे मुखार तिनूच इनिशियल्स हांव दोत्ता G.P. आनी R. जी पयले सुवातेर आमच्या घोराब्यान जसो तुमचो पातकूर सुरवातेकूच म्हणटालो जायते फावटी घरांनी आमी कितें तोंडां येता तें उलयतात आमी चिंतिनात आमी कितें उलयतात तीं जायतो भेदभाव आमच्या घोराब्यान पयलो सुरू जाता जेन्ना 2 जाण भुरगीं आसात जाल्यार एका भुरग्याक हांव कडेन बरो लेखता बरो मान ताचेर सगळें म्हजें लक्ष आसता जाल्यार कडेन दुसरो भुरगो तितलो बरो ना ताचेर कडेन आमी तितलें लक्ष घालिनात एके भाशेन असल्या भुरग्यांची कडेन वाड बरे भाशेन जावंक पावनात मागीर आमी म्हणटात हो भुरगो अशें करता हो भुरगो तशें करता हो भुरगो सोरो येता हो भुरगो सिगरेट ओडटा मोगाच्या बाबडानो आमचो मोग एके फावटी तांकां पावना कितें भाशेन आमी आवय बापूय आमी वाडलोलीं घरचीं ह्या भुरग्यांक सगळें भेदभाव करता आमी समजूंक जाय ती जावन आसा देवाची रचना देवाचें देणें दर एकल्याक आमकां जरी तर देवाची देणी आमकां जाल्यार आमी तांकां एकवटूंक वाडोवंक गरजेचें तोय म्हजो चेडो तेंय म्हजें चेडो दोगांय म्हजीं हें आसोंक चड गरजेचें जरी तर तूं भेदभाव तुज्या फामिलीनूच करतलो जाल्यार भुरग्याची वाड कडेन बरी जावंक पावची ना सो ताका लागून एकवट आमी पयलो घोराब्यान बांदूंक वावरुया दुसरे सुवातेर पॉलिटिकल मोडार हांव हे दिसांनी जाल्यार तुमी टीव्हीचेर कानूय आयकतात आसतले दोळे पळयतात आसतले कितल्यो पार्ट्यो कितले मनीस कितें करपाचें सगळें घुसपागोंदळ जाल्लो आसा जायते फावटी न्हू हांव म्हणटा पॉलिटिशियना कडेन जरी आमी कितें शिकोंक जाय न्हू हें शिकपाचें तें न्हू लोकां मदें फूट घातात आनी जे कोण बाराबर आसतात ते हांदार हात घालून भोंवताय वो एकूय हॉटलान बारबोन जेयतले झगडटात कोण आमी इतली देवान आमकां जाणवाय दिल्ली आसतना आमी झगडोन मोडटात हांव म्हज्याच गांवांतली हें सांगता इलेक्शन जाल्लीं केन्ना पंचायतीची हांव सिमनारींत आसतना हांव पाद्री जालो तरी पूण आजून तीच भाव भयणां एकामेकाच्या तोंडाक पडनात कित्याक लागून रिजन वॉज इलेक्शन ते सुसेगाद आहाय ते एकूय गाडयेन भोंवताय एकूय हॉटलान जेयताय बाराबर खंयच्या फंक्शनां आसताय आनी झगडोन मोडटाय आमी मोगाच्या बावड्यानो आतां होच खीण येतले थोड्याच दिसांनी जायत्यो पार्टी जायते मनीस आमी म्हणटले आमी हेचे आमी तोचे आयज पयलें वाचप आमकां उगडास करून म्हणटात ग्रीकूय न्हय जुदेवूय न्हय बायलूय न्हय गोवूय न्हय जेन्ना पवित्र स्नान घेता आमी सगळीं एक सो ताका लागून जाणवाय आमची उजार करुया बरें तें विचून काडुया आनी आमचे मदें एकवट सांबाळूंक आमी वावरुया तांकां लागून आमचो एकवट आमी बिगडोवन उडोवचो न्हू आनी तिसरी सुवातेर आर रिलिजियस मोडार जायते फावटी न्हू आमी याज्ञीक वो माद्र भयणी पासून चुकतात आमी वी आर नॉट फॉलन एंजल्स आमी वयरसून आंज बडवे कशें पडोंक ना आमी मनीस वचकोत आमची सवें तायण्यान आमी पळटात हालींच ह्या दिसांनी आमची क्रिस्माची तयारी चलता आमची इगोजेन एकलो मनीस येयलो आनी म्हणोंक लागलो फादर हांव तुमकां जाय तितलें डोनेशन दिता तूं सांग मुगे चेडवा मातशें क्रिस्म दी तेन्ना आमी तिगांयनी ताका सांगलें आनी तुमचो आदलो पाद्रीगार फादर जुझे आंतोन कोस्ता थंय आसा कितें भाशेन आमी तिगांयनी बारबोन आमच्या तोंडांतल्यान हेंच भायर सरलें
तुजे पयशे तुकाच दवर तुज्या भुरग्याक तर दोतोवन खबर ना क्रिजम दिवन कसलोच फायदो ना दोतोवन गरजेची एटलिस्ट लागशिल्ली तयारी गरजेची नाजाल्यार हूंय गेलो हूंय ना कितें हाडलें कांय ना असली गोश्ट जातली मोगाच्या बाबणान जायते फावटी कोडे आमचे यादनीक आमच्यो माद्र भयणो तायण्यान पडटात असले कोडे तांकां फेवरेट्स आसतात तेन्ना कोडे हो भेदभाव दिसून येता जायते जाणां कोडे फिरगोजीतली पयस वेतात कित्याक म्हणटा ही फादराक गेलीं थोडीं जाण ही थोडीं जाण तेंगेलीं मोगाच्या बाबणानो आमचे बसत खेरीत भाशेन यादनिकां बसत आनी माद्र भयणां बसत आमी खेरीत मागणी घालूंक गरजेची कित्याक आमी वचकत आमी चुकतात आमी एक एक फावटी कोडे भेदभाव केल्लो आसा आमचे बसत मागोवंक गरजेचें आनी हाकाच लागून आमी सगल्यांनी एकवटान जिवंक हो भेदभाव सोडून दिवन मनीसकूळ राखून दवरूंक कृपा मागूंक गरजेचें आनी थोड्याच वेळान आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त हे उंड्या सोऱ्याच्या रुपान हे आल्तारा राजी जातलो ताचीच कृपा आमकां मागून घेवया सदांच आमी एकवटान जिवन बरोबर आमी आमचें जिवीत ताकूंक सगळो भेदभाव आसा तो तुटून उडोवन आनी मनीसकूळ राखून दवरूंक आमकां कृपा बळ हे मिसा बलिदानांतल्यान मागून घेवया. सगळीं उबी रावया आनी काय आमची मागणी देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्माच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या अनुभवान वाडून मनीसपणाचो धर्म परगटूंक आनी जेजूची दया मोया सगल्या मनशां सोबे वांटूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्मा मोदें आनी मनीसकुळा सोबे एकवट आनी एकचार निर्माण करूंक आनी सगळे तरेचे भेद पयसावून मनीसकूळ सांबाळूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमी सोमेस्तांनी मनीसपणाच्या धर्माक मान दिवन सगल्या मनशां सोबे धर्माची अंतर करिनासतना एकवटान रावूंक आनी एकामेकाच्या गरजांक पावूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. धर्माक लागून कश्टतल्यांक बोरवासो आनी गोठाय आनी धर्माच्या नांवान झुजां मारामारी कोत्तल्यांची मोना उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. भोगू दयाळ बापा आमची मागणी तूं स्वीकार कर म्हूण तुजे लागीं मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भेटोने वेळार गीत घेवया C31 संवसारांतल्यो मोनजात भेटो.
उबी रावया. म्हज्या भयणी बाबांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्यो दांकवार मारये देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयलोल्या त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरी तुजी खुशी पाडून स्वर्गा तुज्या सासणाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळे आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. रुजाय सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समोरपणची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचें पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें भारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गू पोर गोठुया. जेसू मेलो, जेसू जिवंत जाला. जेसू
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सोतले आमां सोमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावमणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीत मेल्ल्यान सोमेजता तुजें पुरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमां सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. टोनी सिल्वा आनी शामीन सिल्वा तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. आंकवाड मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यन सुजे तिचो पोती, भाग्यन धरून दुतां, भाग्यन जुजेवाज आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूतां पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपोदवेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाऱ्यान शिकयलेले मागणे त्याच भावार्थान मोगान आमी उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळ्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या त्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया. D32 मोगा वांटप.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा बागयो तांकवार मारयेचो उगडास करून स्वर्गीचे जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मारये आमचे रोजाय साहेबीन आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. मातशें बसूया. आयच्या नोवेनान आमकां आदार दिला प्रवचनान आनी मिसाचे भेटेन फादर पिटर डिसूजा. फादर पिटर गांवान पंचवाडी आनी ह्या वेळार तो पारोडा ह्या गांवान पातकूर कसो आपलो मुण्यारीक वावर करता. पादविकाराच्या नांवान हेर यादनिकाच्या नांवान तशेंच नावेलच्या फिरगोजकाराच्या नांवान फादर पिटराक आमी दिन वाचता. तशेंच सगळ्या सिस्टरींक वॉलंटियर्स PPC वांगडी गायन मंडळ वेदी सेवक देवाचें उतर परगोटूंक आनी सेवा दवरून वाचूंक आदार दितोल्यांक क्रिस प्रसादाचे असादारण म्हणयाऱ्यांक ट्रॅफिक सांबाळटल्या कॉन्फ्राऱ्याच्या वांगड्यांक तरणाट्यांक सांक्रिस्तीन वावुरतेल्या मानवेलाक आमचे दिनवास. आमच्या कुमसारांचो वेळ सकाळीं 6:15 ते 9 वाजता आनी सांजे 4:30 ते 5:30 वाजता साकिस्ती सायडीन कॉरिडॉर आसा थंय. भायर सरतना लूट करची न्हू. सवकास आमी भायर सरुया. फाटीं आसात ती पयलीं भायर सरतली. एंट्री आनी एक्झीट गेट्स आसात. तुमी भितर सरल्यान त्या गेटींतल्यान वेचे न्हय. म्हजे दावे वाटेन भायल्यान माटवांत आशिल्ल्या भाव भयणांनी शिमितीन आशिल्ल्या गेटींतल्यान भायर सरचें आनी इगोर्जे फुडें तशेंच उजवे वाटेन आशिल्ल्या भाव भयणांनी पोस्टा वाटेन गेट आसा ते गेटींतल्यान भायर सरचें. आमचे वॉलंटियर तुमकां दाखयतात ती मांडावळ तुमी उपकार करून सांबाळात. आमची फिरगोज तरणाटी आमचे फिरगोजेचो कॅलेंडर घेवन विक्रेक आसतली. ह्या कॅलेंडरार आमचे नावेलच्या फिरगोजेची माहिती तुमकां मेळटा. एका कॅलेंडराचें मोल फकत 50 रुपया. तुमी तो विकतो घेवचो आनी तुमच्या घरांनी तशेंच तुमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांक इश्टांक तो तुमी गिफ्ट कसो दिवचो. इगोर्जीन भितर आसा त्या सायबिणीचे मुर्तीचो उमाव घेवचो न्हय. पयसूच रावून भायर आसलेल्या सायबिणीचे इमाजीक मान बागोवन नमान करचो आनी बॉक्सान तुमच्यो वाती तुमी घालूं येता. SOPs आमी सांबाळुया. तशेंच डिस्टन्सींग आमी सांबाळुया. 14 आयतार सगळ्या कॉपेलांनी मिसां आसची नात. तेच परी इंग्लिजींत मीस जावचें ना. 15 सोमार सकाळीं 9 वाजता सगळ्या सरकारी कारभाऱ्यांक व सरकारी कचेरीन वावुरतल्यांक पंचायतान काम करतल्यांक दोतोरांक नर्सिंग व हेर कसलोय वावर धंदो करतल्यांक आमी मिसाची भेट भेटयतल्यांक सगळ्यांनी जाता ते भाशेन हाजीर जावंक वावुरचें. उबी रावया. सर्विसपूर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. दुसऱ्या सोबे मनशाळ जावं त्याच क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबिणीक नोवेनाचे मागणे. हे बो पवित्र आंकवारी बो पवित्रत्वेन तुका सुरवेक धांवन जेजूची आवय जावं वेचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळलो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्याच्या कोतकोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळोशे कर. ना तर म्हाका गरज ती करपा मागून घे. ह्या वेळार तुमच्यो गरजो देवा मुखार घालया. जे गरज ते तुमी मागचे.
हे देवाचे माये हे म्हजें नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोलोले हे म्हजें नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव त्रेकतां. हे संस्थेल्यांचे बुजवंडारे देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगळ्यो म्हज्यो तुज्या अनंता खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोरण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागतां ज्या खतखत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें. म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागुलेले उपकार म्हाका मेळय. आमेन. सगलीं बरोबर मारयेक उलो करून म्हणया. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ठाय आसा उस्तरा मदें तूं सदरो आनी सदर तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.